तुझे उपदेश सांभाळूं म्हजे कायदे पाळूं म्हज्या भटक्याची काकूत कर म्हाका भटक्या बक्षी मोरी एक समर्पण म्हजेर आनी म्हजे माये हांव तुका म्हाका सगळोच तुका दिता आनी म्हजें भक्तीपण तुजे थंय दाखोवच्या आयच्या दिसा तुका समर्पिता म्हजे दोळे म्हजे कान म्हजें तोंड म्हजें काळीज आनी म्हाका सगळोच कांयच दवरनासतना देखून ही मुखारी माये हांव तुजो चल्ल्या वरवीं राख म्हण म्हाका तुजी आस्त आनी वस्त म्हणल्या बरी आंबोरी सर्गाचेर आनी उल्हास पाव हालेलुया कित्याक जाका तूं भोवंक फावो जाली हालेलुया तो आपणे सांगले बरी जिवान चला हालेलुया आमा बसो देवा लागीं माग हालेलुया संतोष आनी उल्हास पाव ओंकार मरी हालेलुया कित्याक समी कोरोस जिवान चला हालेलुया सरल्या वावरत्या वसत मागणे ससनाचो विशय दी तांकां हे सम्या आनी नंतर प्रकाश तांचे फंगोंदी समाधानांचे विशय घेवन दीत आमेन. तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवें केल्ल्या सरकारा हरका पाठोवंक आयल्या मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवें केल्ल्या सरकारा हरका पाठोवंक आयल्या उतर तुझे आयकून
जिणे आमची बोलून जीवन तुझ्या वाटो घेऊन संजीवी जोडून मंदिरांत तुझ्या जगल्या बापा आमच्या सगळीच्या तुवे केल्या उपकारा अर्गा पाठवून कायल्या. मगळ भावानो भयणीनो तुमकां समेस्तांक तुमकां समेस्तांक आज पयल्यान पयलें बरें पास्कां फेस्त मागता. पास्का फेस्ताचे शुभाशय पटयता आनी बरे रितीन जिवंत जेजू तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. तुमकां समेस्तांक बरें फेस्त. विश यू वेरी हॅपी फीस्ट टू ऑल. तुमच्या खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागता. ह्या संदर्भात आमी मागया सांजूदा मारी पालपलेल्या बरेपणाक अर्गांचो मीस दिता. ग्रेसी डिसोजा नित्या दरवडो ताचे रित्या बसोत. तशेंच प्रतिरितीन मागया आमी अर्गां बेस पटयता रिशल डिसोजा आपल्या पयल्या जल्मदीस संदर्भी देवा अर्गांसान मदर तेरेसा वडो तांचे रित्या बसून मागतना आमी मागया प्रतिरितीन ह्या मिसाच्या बलिदान वेळार लीना सांगतीस वलंकानी वाडो ती अस्वस्थ आसा आस्पत्रेंत आसा मस्त हुशार नान ती तिच्या भलायके बसत विशेष करून मागया. तिचे पल्स रेट मस्त डावन आसा. आतां इल्लीशी ती बरी जावन येता पूण आमी मागोवंक आमकां विनंती केल्या तिच्या बरेकेच्या तेसांव बसत वाड्या घरां तिचे बसत मीस भेटयतात. ती बेगीन गूण जावन फाटी येवंक सर्वेस्पर देवाचो आदार विशेष करून तिचेर पडोवन दी म्हूण ह्या संदर्भार आमी मागया. सुरू जाऊ ना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समेत जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. मोगाच्यानो सोम्याच्या पुन्हा जीवनपणाच्या संभ्रमांत वांटेली जावंक संतोषान ह्या देव मंदिरांत सांगाता जमल्या. पथकांच्या काळांत आसलेल्या मनशाकुला एका रुखाच्या कुर्सा वयर आपले रगत व्हरून कस सोसून मरण पावलो जेजू पुनर्जीवन जाला म्हणले सत आमकां सर्वांक पास्कांच्या फेस्ताचो उगडास हाडटा. आयची देवस्तुती आमी सर्वांनी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या भागीदार जावंक आपोवणे दिता. भावार्थाच्या काळजांत आनी मनान आमी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक सोदुया आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू साक्षी जावन जियोंक जायेची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागून घेवया. क्रिस्त देव मोगाच्या भाव भयणीनो प्राचीत काळार 40 दिसांची आत्मीक तयारी करणं आयच्या दिसा जेजूच्या जिवंतपणाचो संभ्रम सोलोवंक आमी समेस्त एका कुटुंबा भाशेन देव तेंपलांत सांगाता जमल्या. पातकी मनशाकुळाच्या सोडवणे खातीर जेजूनो कुर्सार नालिसायेचें मरण सोसूंक पडलें तरी देवा बापान ताका जैतेवंत कर्ण जिवंत फुटयलो. देखून आज जेजूच्या जैताचो संभ्रम हे पास्काचे फेस्त आमी संभ्रमता. जिवन जाल्लो जेजू विविध जाग्यार विविध संदर्भांनी ताच्या शिसांक भेटलो. एक नवो बरवसो ताच्या जिवितांत ताणें उद्देश केलो आनी तसोच आमी जेजू आमकांय आमच्या जिवितांत एक नवो बरवसो संतोष समाधान आमकां तो फावो करून दी म्हण मागया. ह्या पवित्र रितींत फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर देवाच्या कुशेक आड वचून आमी आदारलेल्या सर पातकांचो उडास काडया. देवा लागचे बक्षाने मागया. आमच्या पातकाची दोगदन सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदां संवकार मोरये सगळ्या दिवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर सरीसपरा देवा लागीं
विनंती करातून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करो आणि आमची पदका बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकूत सोनिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया महिमा देवा उंचगी आणि शांती राजा इष्टा सोसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या दोन वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोनिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढतात आमची काढूक तू बापाच्या उजव्यात पोचलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रज्ञा सांगावी देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू भोवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या सडवणदारा तुझ्या एकल्याच पुता वरवीं मरणाचे एकल्याच पुता वरवीं मरणाचेर जैत व्हरून आयच्या दिसा तुवें सर्गीचो दरवाटो आमकां उगडलोय. ताच्या जैतिवंत जिवंतपणाची भक्तीन आनी दाबाजान आमी परब संभ्रमता. तर आतां तुजो पवित्र आत्मा आमच्या काळजांनी घाल आनी ताचे वरवीं आमचें जिवीत उजवाडाचें नवें जिवीत जावं दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जुदेवान कितें घडलें तें तुमकांच कळीत आसा. धर्मदुत्याची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप तवळ पेद्रोन उलोवंक सुरू केलें. जुआवन स्नान परगटलें. त्या उपरांत गलिल्यान सुरू जावन आख्ख्या सुदेवांत कितें घडलें तें तुमकांच कळीत आसा. देवान कशें नजरेचे जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयी तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसराचे पदवेकाल आसल्यांक बरी करीत गेलो. कित्याक देव ताचे सांगत आसलो आनी जुदेवांच्या गांवांत आनी जेरुजलेमांत ताणें केल्ल्या सर्वाचे आमी साक्षी. एक कुर्सार उमकळून ताका ताणें जिवीशी मारलो पूण तिसऱ्या दिसा देवान ताका जिवांत उठयलो.
आनी तो दिश्टी पडोवंक निर्मिलें सक्कड लोकांक न्हय पूण देवान पयलेंच नेमलेल्या साक्षीदारांनी म्हणजे आमी मात्र ताका पळयलो. देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो उपरांत आमी ताचे सांगाता जेवल्याव आनी पियेल्याव. आनी आतां देवान ताका जिव्यासो आनी मेल्ल्यासो नित्य करता नेमला म्हणून लोकांक परगट करूंक आनी त्या विशयी साक्ष दिवंक जेजून आमकां तकीद दिल्या. ताका सतमणतेल्या सोमेस्तांक ताच्या नांवा मारिफात पातकांचे बक्षाणे मेळटा म्हणून सोमेस्त प्रवादी रुजवात दितात. देवाचे उतारे. आयसो सर्वेस पोरांच केलो या दिसा आमी संतोषान उल्हास करुया. आयसो सर्वेस पोरांच केलो या दिसा आमी संतोषान उल्हास करुया. सर्वेस पोराक दिनवासिया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक बाळता. तर इस्रायल ताका वाकानो आनी मोनो ताचो विश्वासी मोह ससनाक बाळता. दिसो सर्वेस पोरानस केलो या दिसा आमी संतोष उल्हास करुया. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेला ताच्या उजव्या हातान महत्कार्यां चलयल्यान. हांव मरचो ना हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यां वर्णितलो. दिसो सर्वेस पोरानस केलो या दिसा आमी संतोष उल्हास करुया. दिसो सर्वेस पोरानस केलो या दिसा आमी संतोष उल्हास करुया. दुसरें वचप सांव पावलून कोरेस्तेकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यार तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी आत्रेगा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. संवसारी वस्तूक गमान दिनासतना सर्गींच्या वस्तूक चड मान दिया. कित्याक तुमी मेल्यात. तुमची जिणी क्रिस्ता सवे देवा थंय लिपून आसा. आमचे जिवीत जावन असलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी त्या सांगता महिमेन प्रत्यक्ष जाल्यात. देवाचे उतर हे. हालेलुया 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 हालेलुया. क्रिस्त आमची पास्काची शेळी भेटून जाली. देखून बापान सर्वेस्पराक ही परब आमी चलोवया. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भगवंतू जुवांप्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. आयतारा फांत्यापारार उजवाडच्या आदीं मगदेलाची मरी फोंडासरशी आयली. ती समाधेच्या तोंडाक दवरलेली शिळा पाठीन रोळयल्ली तिणें पळयली.
तवळ ती सिमांव पेद्रू आनी जेजूक मोगाचो जावन आसलेल्या सिसा लागीं धांवन येवन म्हणाली, सोम्याक पोंडांतलो काणवेला आनी ताका खंय दवरला म्हूण आमी नेणाव. ते दवा पेद्रू आनी तो आनी एकलो सीस समाधी सरसी भायर गेले आनी ते दोगेय धांवत गेले. पूण तो आनी एकलो सीस पेद्रू परस बेगीन पावलो. ताणें बागवून तीन पळयतना धरणीर पडलेलीं सणाचीं वस्त्रां ताका दिसलीं, पूण तो भितर गेलो ना. ताच्या फाटल्यान सिमोन पेद्रू येवन शिदा समाधी भितर इगलो. थंय ताणें धरणीर आसलेलीं सणाचीं वस्त्रां देखलीं, पूण जेजूच्या मस्तकाक रगडायलेलो तुवालो त्या सणाच्या वस्त्रां सांगता नासतना वरवीं गडस दवरलेलो ताका दिसलो. ते दुआ समाधी सरसी पयलें पावलोलो तो आनी एक शिशीत भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सत मानलें. तो मेल्ल्यांतलो परतून जिवान जावंक जाय आसलो ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी तदळ पर्यंत तांकां समजली ना. देवाचे उतर हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त देई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आनी भुरग्यानो, पास्कांचें फेस्त आज आमी आचरण करता. हें पास्कांचें फेस्त आमकां एक वर्तें फेस्त, व्हड दाबाजीक परब आयची. हें फेस्त संभ्रमूंक आमी लगभग 40 दिसांची तयारी केल्या. मागणे उपास दान धर्म म्हणल्यार भक्ती करण्या मुखांतर 40 दिसांची तयारी करून हे फेस्त आमी आज आचरण करता. पास्काचें फेस्त पवित्र सभेचें पयलें फेस्त. पवित्र सभा अस्तित्वाक आयिल्लें तावन आरंभ जाल्लें फेस्त, आचरणाक आयिल्लें फेस्त जावन आसा पास्काचें फेस्त. हे फेस्त सगळ्या फेस्तांची आवय म्हणटात. ह्या फेस्ताक पास्कांच्या फेस्ताक सगळ्या फेस्तांची आवय म्हणटात. सगळ्या फेस्तांचो दारवटो पास्कांचें फेस्त. जर तर पास्कांचें फेस्त नातलेलें जाल्यार संवसारांत पवित्र सभेंत कसलेंच फेस्तां आसतीनात. देखून हें फेस्त सर्व फेस्तांची आवय म्हणून आमी आपयता. पास्कांचें फेस्त आमकां एक विशेष रितीन म्हत्व घेता. पास्कांचें फेस्त एक उजवाडाचें, पास्कांचें फेस्त एक बरोवशाचें, पास्काचें फेस्त एक जैताचें, 3 तरांचें एक अर्थ हें फेस्त आमकां दिता. एक उजवाड अंधकारांत आसलेल्या मनशाक उजवाड फांकयल्ली रात ही. मरणाच्या भियान तरतरतेल्या लोकांक बरवसो दिल्ली रात ही. मरणाच्या सलवणेन आसलेल्या लोकांक जिवंतपणाच्या जैतान भरलेली रात ही. भोव अपुर्बायची. हे पास्क परब जुदेव लोकी आचरण करतालो. जुदेव लोकी आचरण करतालो ही पास्क परब. पास्क म्हळ्यार उतरोण, पास ओवर म्हणटात. पास ओवर उतरोण. खंयची उतरोण? इस्रायल परजा येत्त काळार, येत्त फुडें, येत्त वेळार ही परब आचरण करता. पास्काची परब. इस्रायल परजेन आचरण करची पास्काची परब ती इजिप्तांत देवाची महात कार्यां घडली ती घडीता नियाळ करची ती परब. देवानच इस्रायल परजेक ही पास्क परब आचरण करूंक उलो दिल्लो. बेकमीर उंड्याची परबे मुखांतर ह्या पास्काच्या परबेक तयारी जाल्ली. बेकमीर उंड्याची परब देवान तांकां आचरण करूंक सुरू सांगिल्लें. एक आपट दादलो आयबनातलेली एक शेळी 1 म्हयनोभर ती पोसयसय. ताच्या उपरांत ती मारिसय. ताचें रगत दारवट्याच्या हरियेका हेब्रेव घराच्या दारवट्याच्या मुखल्या दारवट्याच्या उब्या आनी आडव्या
खांब्याक शेणय सई ताचे मास कुडू भाजयेन खाय सई आनी अशें बेकमीर उंड्याची परब आचरण करी सई आनी त्या राती तुमी कितें करी सई परबेचें जेवण जाल्या उपरांत तुमी तुमचे कमर बांदी सई पांयांक वणो घाली सई आनी हातांत बेतकाटी दवरून तुमचे सगळे साटले पोटली बांदून आयतेरा वसय पळोवन दावतेल्या सोरा बरी कित्याक त्या राती देवाचो दूत इजिप्तांतल्यान पाशार जातलो देवाची ती उतरोण पासोवर देवाचो दूत इजिप्तांतल्यान उतरतलो आनी उतरन इजिप्तकाराच्या मालगड्याच्या भुरग्याचें संवार करतलो तातूंत फारावाचो पुती मरतलो आनी अशें फारावर आय तुमकां वचोंक सोडटलो आनी तुमी तक्षणच बायसन वचूं जाय आनी इस्रायल परजा बायसन गेली तांकां मदें मेळ्ळो एक कंटक जावन आसा एक अडकळ जावन आसा तांबडो दर्यो आनी ह्या तांबड्या दर्याची उतरोण करूंक आसली हांगासर इजिप्तांत देवाच्या दुतांची उतरोण जाली फुडें येता आसतना तांकां तांबड्या दर्याची उतरोण करूंक जाय आसली तांबड्या दर्याची उतरोण आनी तांबड्याची दर्याची उतरोण देवाच्या त्या आदारान देवाच्या संगतपणान देवाच्या त्या महान कृत्या मुखांत्र ती उतरोण तांणी केली जशें तो उडास जावन ही इस्रायल परजा ही पास्क परब आचरण करता आनी ही पास्क परब आचरणाक येवचो दीस शेनवार कालच्या दिसा शेनवार आनी शेनवाराच्या दिसा ती पास्क परब ते आचरण करतात पूण आमचो पास्क आयतार आमी पास्क परब आयताराची आचरण करची वर्साचो हर एक आयतार आमकां पास्काचो आयतार वर्साचो हर एक आयतार आमकां पास्काची परब देखून आमचो साब्बात आमी आयतार म्हूण मानून घेता आनी हो पास्क परब आमी आयताराची कित्याक आयच्या दिसा आचरण करता पास्क परबेच्या आदले दिसा निमाण्या शुक्रारा दिसा जेजूक कुर्सार मारलोलो आनी कालचो शेनवार आनी आयताराच्या फांत्या बरार आयच्या सुवार्थेंत आमी आयकल्ल्या प्रमाणे जेजू जिवंत जालो समाधींतलो तो उठलो जिवंत जालो आनी हे घडीत आयच्या सुवार्थेंत आमी आयकलें मरणांतावन जिविताक उठलोलो जेजू उतरलो तो मरणांतावन जिविता उतरलो मरणांतावन जिविता उतरलो जेजू एक 5 वर जालो 5 वर आनी देखून ही पास्काची परब आमी आचरण करता आयताराच्या दिसा म्हणजे मोगाच्या भावानो भयणीनो जेजू जिवंत जाल्लें फेस्त आज आमी आचरण करतना हेजे सुवार्थेंत आमी आयकलें मरी मगदलेन जेजूच्या फोंडा लागीं गेल्ली थंयसर शिळा ती उक्ती जाल्ली आनी थंयसर जेजू नातुल्लो तिणें चिंतलें सोम्या कोणें खाण वेला आनी ती धांवून वचून पेद्रूक आनी जुवांक सांगता ती दोगी धांवन येतात जुवांव तरणाटो देखून तो पयले समाधीसरसी पावता पूण तो भितर वचना ताका भंय दिसता पूण पेद्रू सीदा भितर येता मालगडो मनीस सीदा भितर येता तो धैर्यादीक भितर वचून पळयता थंयसर ताची रेवडलेली सणाची वस्तूं थंयसर आसात जेजू ना खबर जाता थोडे म्हणटा जेजूक सोर्न वेला थोडे म्हणटा जेजूक सोर्न वेला थोडे म्हणटा जेजू मरूंक गोत्तू ना तो मरूंक गोत्ना कोणा मनशाच्या हातान मेळो ना तो सुकून गेलो खंय गेला म्हूण गोत्तू ना थोडे म्हणटात जेजूक सोर्न वेला आनी खंयगी दुसरे कडेन ताका कांय निके पिला जायची ही पुरा धर्मदुतांनी केल्ली पुट्टू काणी म्हणून म्हणजे मोगाच्या भावा भयणीनो पुट्टू कणी सांगूंक साध्य ना पुट्टू कणयेचेर 2000 वर्सां पर्यंत भावार्थ तीर बांदूंक साध्य ना पुट्टू कणयेचेर आख्ख्या संवसारार सगळी पवित्र सभा वाडोवंक साध्य ना आख्ख्या संवसारार क्रिस्तांव धर्मांत सगळो चड संख्यान लोकांन भावार्थ स्विकार करूंक साध्य ना कित्याक हें भावार्थाचें सत जेजू जिवन जालो सत आनी हे सताचेर ही बुन्याद बांदल्या ही सत्याचेर ही पवित्र सभा आसा ह्या सत्याचेर संवसाराच्या चडीत लोकांचो भावार्थ आसा आनी चडीत संख्याचो लोकांचो भावार्थ फट जावन बदलना म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो फट जावन बदलना देखून आमी हे फेस्त
आज बावरतान आचरण करता बावरतान देखून जेजू जिवंत जेजूचें शेवटूच जिवंतपण जेजू जल्मल्लो जेजू आमच्या मदें जियेल्लो जेजूची कुर्साची वाट चलुल्लो सगळे उद्देश जिवंतपण देखून ताणें म्हणलें आसा हांव जावन आसा जीव आनी जिवंतपण म्हाका सत मानता तो केदींच मरोचो ना देखून ताणें म्हणलें लाजराच्या पंडा लागीं ताणें म्हणलें खंयसरी तो वता तो म्हणटा जो उंडो खाता हांव जावन आसा जिविताचो उंडो जो उंडो खाता तो सासनाक मरचो ना देवाळ 3 दिसान तुमी मोण घाला पूण हें देवाळ हांव परतून 3 दिसांनी उबें करतलो तें देवाळ तुमी मोण घाला 3 दिसांनी परत हांव तें उबारतलो आपल्याच्या कुडी विशांत ताणें सांगिल्लें देखून तो म्हणटा जेजू आयिल्लो तूं सर्गेच्या राजा विशांत संवसारी राजा विशांत तो येवंक ना संवसारी राजा विशांत जेजू जर तर शिकोवंक आयिल्लो जाल्यार संवसारी राजा विशांत जर तर जेजू सुवार्ता परगट करूंक आयिल्लो जाल्यार तो मरतो पूण जिवंत जातो ना तो आयिल्लो सर्गेच्या राजाची सुवार्ता परगट करूंक सर्गेच्या राजा विशांत आमकां खबर दिवंक तो आयिल्लो देखून ताणें स्नान घेतच म्हणलें तुमची पातकेची निसांडा बरी खबर सतमाना सर्गेचें राज्य लागीं पावलां सर्गेच्या राजा विशांत जायत्यो सांगता नेराच्या ओपारी मुखांत्र वंप्याच्या ओपारी मुखांत्र खमिरेच्या ओपारी मुखांत्र आनी जायत्या ओपारी मुखांत्र सर्गेच्या राजाची ती बरी खबर तो परगट करता सर्गेचें राज्य देखून तो म्हणटा हांव येता थंय तुमी येतल्यात देखून हांव फुडें वेता तुमकां जागो तयार करता वचून तुमकां जागो तयार करता तो म्हणटा पळया हे सगळें तो म्हणटा मनीस हांव जल्मल्या पैकी स्नानीक जुवां प्रास व्हरतो दुसरो ना पूण सर्गेच्या राजांत तुमकां स्नानीक जुवांच्या प्रास चड वर्तें जावंक अवकाश आसा पळया सगळ्या ताच्या जिवितांत तो सर्गेच्या राजा विशयां उलयता सोडल्यार संवसारी राजा विशयां उलयना तो ताका कैद केल्ल्या वेळार पेद्रोन एका सैनिकाचो कान कापलो तो जेजून म्हणलें तुजी तालवार पत्यान घाल म्हजें राज्य संवसाराचें न्ही म्हजें राज्य सर्गीचें देखून पिलातागेर म्हणलें तूं एक राय घे ताणें म्हणलें हांव राय पूण हांव सर्गीचो राय म्हजें राज्य संवसाराचें न्ही म्हजो राज्य संवसाराचें जाल्लें जाल्यार म्हजे बटला उदार तुज्या हातांत हांवें संपटनाशें जुस्तें आशिल्लें म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीन आमी हांगा समजूंक जाय जर तर जेजू ह्या संवसारा विशांत संवसाराच्या राजा विशांत परगट करूंक आयलो जाल्यार तो मरतो जिवंत जातो ना पूण तो आयलो सर्गींच्या राजा खातीर सर्गींच्या राजाची बरी खबर परगटच्या खातीर राजा सर्गींच्या राजाचो मनीस तो देवाचो पूत तो सर्गींत हांव देवान आयिल्लो सर्गी सोडून गेलो पदवी ताची महिमा ताची जीव आनी जिवंतपण ताचेंच तो केदाळा जाय मरता केदाळा जाय उरता सगळें ताचेंच ताका अधिकार आसा जीव आनी जिवंतपण तो तूं म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो खंयचेंत मरण ताका दमन दवरूंक साध्य ना म्हणलें सत आमी जाणा सांगूंक जाय देखून जेजू जिवंत जालो कुडी समेत जिवंत जालो कित्याक कुडी समेत जिवंत जालो ताच्या उपरांत कितले जाण मेले कोणी कुडी समेत जिवंत जावंक ना जेजू मात्र जालो आनी आमी पातयेता अंकार मरी जाली अंकार मरी की कुडी आत्म्या समेत सर्गीं गेले जेजू की कुडी आत्म्या समेत सर्गीं गेलो कित्याक म्हळ्यार पाप कत नातिल्ली कूड ती पाप आनी कत नातिल्ली कूड एक पातकाचो तिबो त्या कुडींत नातिल्लो अपुट्ट पवित्र आनी संस्कारलेली कूड ती माती खावंक शकना ती किडे खावंक शकना ती पवित्र उरची कूड ती देखून म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो संवसारी मनशाची कोणाची तितली पवित्र कूड आसा जाल्यार ताकाय माती खावंक कोणाक किड्यांक साध्य ना खंयचीक ती कुसोवंक साध्य ना तसली पवित्र कूड आसा जाल्यार पण आमी सगळे अस्कत कित्याक आमी मनीस आमी अस्कत आमी पातकी आमचें तें उणेपण आसा अस्कत काय आसा देखून आमी कुसतांव आमची कूड कितें घाता पूण जेजू म्हणटा मातयेन गोवा सुकून मातयेन पडोवन मेल्ले करीत तो इकडोच उरता तो मर जाल्यार यथेश्ट फळ दिता म्हळ्यार आमी एक दीस मरतले आमी अस्कत आमी गोवाच्या कणा परी जेजू बरी न्ही जेजू वंपी तो आमी बी पूण आमी ती बी कुसता जेजू म्हणटा तुमची संवसारी कूड मेल्यार व्हडली कित्याक आदाम आनी एवेन मरण विसलें देवाक अभिदेय जावन तांणी कूड ओगडायली संवसारी कूड ओगडायली तांणी पूण देवान तांचो आत्मो म्हाका जाय म्हणलो आत्म्याक तांणी देवान सर्गेचें राज बसयलें तांकां देखून आदाम आनी एवेन कूड सांडली जाल्यार कूड कुसोन गेली जाल्यार जर तर आदाम आनी एवेन देवाचें उतरां पाळो दिलो जाल्यार तें आडवारलेलें फळ
त्या आदावानी काही नातली जाल्यार ती कुडीत मरती नांत तांची कूड कुसती ना किडे खाते नांत पूण तांणी केलें देखून ताची कूड मेली कुसली कितें केलें पूण ती जिवन तुटली आत्म मात्र आनी आमकांय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आत्म्यान जिवन तुटता म्हणलो बरो असो जेजू आयच्या दिसा आमकां दिता आत्म्यान आमी उरतल्या देखून तो गोवासो कोण सांगता गोवासो कोण मातयेन पडोन मेल्ले करीत तो इकडच उरता आनी तो जर तर मरत कुसत जाल्यार हे तिश्ट फळ दिता वय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो देखून आमी आत्म्यान उरतल्या सर्गेच्या राज कुशीन सोडून वेतल्या तो असलो बरो असो आयचे फेस्त आमकां दिता ह्या संदर्भार म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीन जेजून म्हणलें उतर म्हज्या ताब्यान दिल्ल्या एकल्याक सयत हांवें ओगडायनाये बघा सगळ्यांक ही संपूर्ण सासनीक जिवीत मेळ्ळें जंय इस म्हज्या बापाची कुशी म्हज्या ताब्यान दिल्ल्या हांगासर तुमी इगर्जेन दितले आसात माध्यम मुखार इतले मिसाचें बलिदान पेटयतात ह्या संवसारांत पवित्र सभेंत वा ह्या संवसारांत मस्त लोक आसा हो सगळो लोक जेजूच्या ताब्यान दिल्लो सर्वेस्परान ह्या एकल्या लोकांक सयत आपणें ओगडायनाये बघा सगळ्यांक सासनीक जिवीत मेळ्ळें जंय म्हणल्यार त्या उद्देशान जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो सोडल्यार कोणाक रावळेन मेळ्ळें जंय कोणाक पदवी मेळ्ळें जंय कोणाक स्थान मेळ्ळें जंय कोणाक अधिकार मेळ्ळें जंय म्हण तो येवंक ना हर एकल्यांक आमी सासनीक जिवीत मेळ्ळें जंय म्हणून तो आयिल्लो देखून आमी सासनीक जिविताचीं भुरगीं संवसारी नासाचीं भुरगीं न्ही आमी जिवंत उरतलीं भुरगीं आमी बरवशाचीं भुरगीं आमी देखून त्याच बरवशान आमी जिवंक जाय देखून म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू आमकां आयच्या दिसा ह्या बरवशान जिवंक आनी सर्गीच्या राजा कुशीन सोमकोवंक उलो दिता देखून तो म्हणटा हांव फुडें वेतां तुमकां सुवात तयार करून दवरता म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात तुमकां एक कूड हांव तयार करून दवरतलो म्हणटा तो म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आनी त्या कुडा भितर आमी प्रवेश जावंक जाय त्या सर्गीच्या राजा भितर आमी प्रवेश जावंक जाय देखून इग्रेस्त तरणाटो जेजू लागीं आयलो म्हणालो मिस्त्री सासनीक जिवीत जोडचें जाल्यार त्या सर्गीच्या राजा भितर वचोचें जाल्यार आमी कितें करी सई तवळ जेजू म्हणालो उपादेश पाळ आनी तो तरणाटो म्हणालो ते उपादेश हांव पाळून आयलां म्हज्या आबान म्हज्या व्हडली मायन म्हाका शिकयल्यात ते उपादेश कोत्तात म्हाका खंयचे ते उपादेश ते सिनाय पर्वतार मोइशेक देवान दिल्ले 10 उपादेश ओके ते पुरो कोत्तात म्हाका सर्ती कितें करी ते सांग आनी तो जेजू म्हळें सर्तीक आसा तुजें वीक दुर्बळ्या वांट उपरांत येवन म्हजो फाटलाव कर तो तरणाटो तो बावलो बेजार जालें ताका कंतिश्ट जालो जेजू म्हणलें पळया एक ग्रेस्त मनशाक अहंकारी गरवी मनशाक सर्गीच्या राजा भितर सरून कितले कश्ट घे म्हळ्यार हे खरें सुयेच्या बुराकांतल्यान पाशार जायत पूण एक अहंकारी गरवी मनीस तितल्या सुलाब्यान सर्गीच्या राजाक रिगोसोना देखून आमी कालते जावंक जाय देखून जेजू म्हणटा जो कोण कालतो जाता तो वर्तो जातलो संवसारांत वर्तो आसा सर्गीच्या राजा निमाणो जातलो संवसारी निमाणो आसा सर्गीच्या राजा वर्तो जातलो म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता देखून आमी सादी बळी जाय सादी बळी कितली बागी ती देवाक पळयतली आपण अंतस्करणी दुर्बळी सर्गीचें राज्य तांचें देखून म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या अंतस्करणाच्या दुर्बळ्यांत सादी बळी जावन कलते आमी जावन सर्गीचें राज जोडूंक प्रयत्न करया कलतो जाल्लो जेजू सर्गीच्या राजान वर्तो जालो आमी कलती जावंक जेजू आमकां उलोवच्या आपूण दिवच्या संदर्भार आमी कलती जावया आमी दुर्बळी जावया आमी बागी अंतस्करणी दुर्बळे जावया समाधानी आमी जावया समाधान अडतले आमी जावया हेरां पासून कश्ट दगदणी सोंसतले आमी जावया हेरां पासून रुदान करतले आमी जावया 8 बागेचें जिवीत आमचें जावं दी तवळ जेजू म्हणटलो ये म्हज्या बापाच्या घरा आशिर्वाद पडल्यानो या तुमी म्हज्या बापाच्या घरा आशिर्वाद पडल्यानो हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें हांव ताणयल्लो तुमी म्हाका पिवंक दिलें हांव उक्तो आसलो पांगरोवंक दिलें हांव बंदीन आसलो आस्पत्रेंत आसलो तुमी म्हजी भेट केली तुजी म्हजी सेवा केली केदाळ सोम्या केदाळ तुका आमी खावंक दिल्लें केदाळ तुका पिवंक दिल्लें केदाळ उक्तो आसलोय केदाळ बंदीन आसलोय तवळ जेजू म्हणटलो जें कितें म्हज्या ल्हान भावा भयणीक तुमी केलें तेंच म्हाका तुमी केलें पळय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो अशें जाल्यार धाकट्या सेवेच्या करण्या मुखांत्र सादेपणाच्या कलतेपणाच्या बळेपणाच्या जिविता मुखांत्र सर्गीच्या राजांत वर्त जावं स्वावूक आसा आमकां आसा तशें जाल्यार बुरवशान संवसारी जिवितांत फुडें सरूंक तुमी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन. समेस्त आमी उबे रावया आनी आमच्या बाबार्थाची उसारणी करया. सत्मंतान देवा सर पदरदारा बाप्पा सर्ग आनी पितुबीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या आस्पता आमच्या सगळ्या तो पवित्रात्म्यावर वेगरपी संभवलो अवंकार मुरयेतान सलमलो पोस पिलाता ताणें कस सुसलें ताका खुसाल जडलो तो मेलो आनी ताका निखे पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवन जालो सर्गात चडलो सर पदरेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला
सत्मंता पवित्रात्म्या कतली पवित्र सभे भक्तांचो एकता पथकांचे मुखसणे कुडीचे जुवानपण सस्ताचे जिवीत आमेन. सर आमची प्रार्थना सर स्पर्धेवाक आता आमी भेटूया. बापा सगळे पोवी सभेन जेजूच्या पुनर्जीवनपणातय भरोसो दवरूंक कृपा दी म्हूण मागता. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या सर लोकांनी मरणा उपरांत जिवितांतय सरकी फातेनी दवरूंक आनी भरोशान भरलेली जिणी जियोंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मागदालाचे मोरये परी हर एक आयतारा पुनर्जीवन जेजूचो अनुभव जोडूंक देव मंदिराक येताना उतरा रुपार उंड्या रुपार तुज्या पुता पुनर्जीवन जेजूचो अनुभव जोडूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पिडा अवघड आपाय मरण येताना पुनर्जीवनपणातय भरोसो दवरूंक आनी आमचे कश्ट धैर्यान सोसूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. समेस्त दिवजनांनी आपले बरे जिणे मुखान पुनर्जीवन क्रिस्ता सगळ्या संवसाराक साक्ष दिवंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारे हजर जाल्ले आमी सर्वांनी पुनर्जीवनपणातय विश्वास दवरूंक आनी भरोशान भरलेली जिणी जियोंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सांजू तर देवाक समर्पिला फिरगर्जीच्या आनी पूर्ण शेताच्या उदरगते खातीर दान दिल्ल्या समेस्तांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. तांच्या वमटीचो आनी दानाचो फळ यथेश्ट मापान तांकां मेलासो कर. सांगातच ह्या पूर्णतला राती धरलेली सगळी येवजणा लोकांच्या उदारपणाच्या सहकारान आनी कुमकेन शबितायन पोंता फावय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ही घडी बरो आमच्या खासगी गरजा पासून ह्या घडी आमी मागया. सरपिडेस्तांचो कश्टांत आशिल्ल्यांचो गरजेवंतांचो विविध समस्यांनी सपडून कश्टान आशिल्ल्यांचो उडास काडया. तांचे पासून आमी मागया. सर्गींच्या हो मोगाळ बापा आमचो तुज्या भुरग्याचो तो कळमीत नासतना मोग करताय आनी बऱ्यांतली बरी सर्गींची देणी दिवन तूं आमकां पोसताय. ह्या खातीर तुजो उपकार बावडटा. आयच्या दिसा जेजूच्या जिवनपणाचो संभ्रम आमी चलयत आसतना त्या जेजून त्या शिसांक दिल्लो संतोश तो बुरवोसो आमच्याय जिवितांत सदांच तूं आमकां फावो कर. बुरवशाची मनशां जावन ह्या संवसारांत सदांच एक संतोशाचें जिवीत जियोंक आमकां तुजें कृपेचें बेसांव दी. आयच्या दिसा जें कितें आमी मागलां तुजी खुशी वयतर आमकां फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Pungi baba undo gowaso wainda ka folaso folam cha wauraso gurtam cha mogaso pungi baba mukalzaso pungi baba undo gowaso wainda ka folaso Polamcha wauraso, gurtamcha mogaso, upungi bapa mukalzaso. Sarveshwar deva, srishti rasnara, भेटैता तुका उंडो गोवासो. मनशाच्या वावरान केल्लो फ्रितो मेंदिल्लो आत्मी पोषण जातलो. उपुंगी बाबा उंडो गोवासो वायनाका फळासो. फळामच्या वावरासो गुरदामच्या मोगासो. उपुंगी बाबा मुकाळजासो. सर्वेश्वर देवा सृष्टी रचणारा
भेटयता तुका वायदा कांसो मनशाच्या वरान केल्लो प्रितुमेन दिल्लो आत्मी पिवन जातलो उपुंगी बापा उंडो गोवासो वायदा का पोळासो पोळामच्या वावरासो गुरतामच्या मोगासो उपुंगी बापा मुकाळजासो म्हज्या भाव भयणीनो हे आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण म्हाका हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकानी मेळ्ळी आणि आमच्या त्या बसल्या देवा सरस्वरमाने सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा जेजूच्या मरण आणि पुनर्जिवनपणाच्या ह्या बलिदाना वरवीं तुजी पवित्र सभा नवो जीव आनी पोशण घेवन वाडत वता हे मनान धरून पास्क परबेच्या संतोशान भरलेल्या काळजांनी ते आमी तुका भेटयता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सस्नाच्या देवा सर काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पूर्ण दे करून ह्या उत्तम दिसा तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाकणी वर्त्या दाबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली तोच तो दुलोब निरापराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो आपूण मरण ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रचना तुका वाकणटा कित्याक तुजें ताव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण जाता उदें ती दाव अस्तेम ते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एका आशा परसा तूं समयत आसाय देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक ते पवित्र कर ताची साधन्या पाळून आमी हो संस्कार संभ्रमता तो पराधीन जालो ते राती ताणें हुंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून तूं समर्पणची त्याच पुरी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नवी आंदेन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेया ही म्हज्या रक्ताची काल्स नोव्या आनी सस्नीक कराराचे रगात पदकाचे बुकसाणें मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशा पासून ते वारवतलें हे म्हजे उडास करा
Bavartaso gut परगट उब्या जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेसू मेलो जेसू जीवन सारा जेसू बापा आमच्या सोडवण्यापासून तो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो ताच्या आनंदभरीत पुनर्जीवनपण असो आणि सरकार सडण्यासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें पवित्रपण हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगाळ चडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवे एक गोड आनी कत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटलेले सासनीक दान तूं आमकां करूं अशें देवाचे माये भोव भगेवंत ओंकार मोरयेच्या तिच्या पती भगेवंत जुजेच्या भगेवंत धर्मदूतांच्या भगेवंत देवाच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी सुमेस्त भक्ता संगता तुवें सुन काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो तांच्या विनवणे स्वातार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी स्वास धरता बापा हे बली वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तेजे वरवीं सगळ्या संवसारा शांती आनी तारान फोबो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साखर आमच्या फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा बस आनी पिटर पॉल आमच्या गुवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेश गुवळी आनी मर्यादा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परचे संगाती ह्या संवसारान वाटसुरी तुज्या पवित्र सभेक भवार्थान प्रिती मोगांतीर करे तुजे वजे तुवें एकठांय केल्ले ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी देन आयकून घे कनवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दे करून तुजे ते एकठांय आमच्या वेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुज्या इश्टगाती त्या संवसारान अंतरलेल्या समेस्तांक मागीर पासान तुज्या रासान घे ते आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं ताचे वदेची सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सटवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्ले मागणें सांगाता मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकिल्ल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतलें अनवरांतलें पिडेंतलें अवघडांतलें दुखांतलें सर रितीच्या वायट वडण्यांतलें अकालीक मरणांतलें आमकां तूं निवार दया करून ह्या जिवितांत समस्तकाय समाधान आमकां आनी आमच्या कुटुंबाच्या संध्यांक दी सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बुरवशान अतिरेकतेल्याक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पदकांतलें सुटे आनी सर्व आकांतांतली वाटय त्या राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकाचेर न्हय सोमया पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचें दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी खोटान सांबाळ तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं बाय मग असो एकवट सुगुर्त जावन एकामेकां आमी शांती दिवया देवाची शिडी तू संसाराची पाप काढता आमची काकृत कर देवाची शिडी तू संसाराची पाप काढता आमची काकृत कर देवाची शिडी तू संसाराची पाप काढता आमकां शांती
ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. त्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर वयचे भाग म्हाका फोवना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडल तुमच्या जिवितांत आसा. मगर बाबणीनो क्रिस्त प्रसाद वेळव सुमयाचे मास उंड्या रुपी सिवंक वेता चिमटेंदर सोनी आतार आमी कुमगार घेवसो. कुमगार घेतल्या उपरांत तेंच थेवा पाटी वचून सेवसो न्ही. ताजे उपरांत लालान कुडके आसा जाल्यार तुमच्या जिबेर तुमी पाटी जाग्यार वचून सेवसो. देखून तुमी जीब हात मूठ मारची, उपरांत जाग्यार वेचें, मूठ सोडून जी लालान कुडके आसले तुमचे जिबेर सेवचे. कुडके सकला पडून नातले बरी सत्राय सांबाळा. कोणाक तोंडांत कुमगार जिबेर कुमगार घेवंक जाय तुमी जिबेर कुमगार घेवयेत. देखून जिबेर कुमगार खाण गेल्यार कांय समस्या येतनात. देखून जिबेर कुमगार घेवचे प्रयत्न करा. थोड्या दिसा उपरांत आमी जिबेर कुमगार दितले. हांव कोणाक जिबेर कुमगार जाय तुमी जिबेर खाण घेयत. देखून मतीन दवरचें. येतना मास्क तुमी निसरावन येया.
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा, पास्काच्या गोटा वरवीं तुवें आमकां नवी केल्याय. ही नवी जीण मोवाळ्यान राख सांबाळांनी वाडय आनी जेजू बराबर महिमेवंत पुनर्जिवंतपणाच्या प्रकाशांत ससनाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी. देवाच्या कृपेन काजर जावं फुडें सरतात. लॉयड मॅक्विन डिसोजा पूत देवादीन फेलिक्स डिसोजा आनी लिना डिसोजांचो कुलशेखर फिरगजेचो रूपा प्रियांका डिसोजा लागीं देवादीन बॅप्टिस्ट डिसोजा आनी जेसिंता कुटिनोंची मदर तेरेजा वाड्यांतली रॉयसन जेसन डिसोजा पूत रोनाल्ड डिसोजा आनी जेसिंता डिसोजांचो किरें फिरगजेचो डायना कुटिनो लागीं देवादीन विक्टर कुटिनो आनी मेबल कुटिनो हांची सांजूद वाड्यांतली रवी डिसोजा पूत देवादीन सिल्वेस्टर डिसोजा आनी रोझलिन डिसोजांचो मियापद फिरगजेचो निशा संतनाज लॅन्सी संतनाज आनी बेबी अनिता संतनाज हांची इतेदर वाड्यांतली क्लेटन विनेट डिसोजा पूत देवादीन विन्सेंट डिसोजा आनी देवादीन क्लारा एलेन प्रभा डिसोजा हांचो शंकरपुरा पंगडा फिरगजेचो फेनिला शारोन डिसोजा लागीं फेडरिक डिसोजा आनी शैला डिसोजांची वेलंकनी वाड्यांतली हे सर्व तिसऱ्यो चिटी हांच्या लग्ना सेरीके संबंदी अडकळसा तरपू विसभेच्या वडिलांक कळोवचो तुमचो कायदो जावन आसा. तांच्या बऱ्यापणा पासून मागचोय आमचो कायदो जावन आसा. मग अशें न्हू पयल्यान पयलें तुमकां समेस्तांक फिरगजकारांक सेऱ्या देऱ्यांक इश्टा मित्रांक गांवांत तशें परगांवांत आसलेल्या तशेंच ह्या माध्यम मुखांतर ह्या संभ्रमांत पंटली जाल्ल्या समेस्तांक संतोषभरीत फेस्त आमी मागता. माध्यम मुखांतर ह्या मिसाचें बलिदान भेटत जाल्ल्या समेस्त भावार्थ्यांक भाव भयणीक हितचिंतकांक समेस्तांक बागी संतोषभरीत पास्काचें फेस्त मागता. आनी तुमकां आमी दोगी याजक म्हणटा विश यू अ वेरी हॅपी इस्टर टू यू ऑल. जीवन जेजू तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी बरोवन दी आनी तुमचें जिवीत भरवशाचें जैताचें आनी उजवाडाचें जावन दी म्हूण मागता. आतां मिसा उपरांत आमच्या याजकाच्या घराचें आशिर्वाचन आसतलें. तुमी रावून सहकार दिवंक उलो दिता. आमच्या घराची पोर्टिगो आसा मुखार थंयसर आमी मागण्या विधी करतल्या. उपरांत घर आमचें बेजमेंत करतल्या. ह्या मागण्या विधींत वांटेली जावंक तुमकां आपण दिता. दोनपरां खोवेंताचें आशिर्वाचन आसतलें. ह्या संदर्भात आमच्या धर्म भयणी पासून आमी मागया. येवच्या मंगळारा सकाळीं 9 वरार मीस उपरांत 9 ताच्या उपरांत सक्रामेंताचें आराधन आसा. व्हडा संख्यान भक्तिकांनी ह्या सांजुदाच्या 9 मिसाक वांटेली जावंक तुमकां उलो दिता. त्या दिसा भुरग्यां खातीर विशेश आमी मागतल्या. विशेश करून मागतल्या भुरगीं घरा आसात, भुरग्यांक रजा आसा, भुरग्यांक त्या दिसा 9 आपूण हाडी जाय म्हूण विनंती करता. येवच्या ब्रेस्तारा संजेर 5 वरार मीस उपरांत 9 आसा. येवच्या शुक्रारा संजेर 5 वरार मीस उपरांत सक्रामेंताचें आराधन आसा. आदल्या इतरा मिसा वेळी समज जाल्लें दान रुपये 5690 तुमच्या उदार मना तुमकां देव बरें करूं. येवच्या आयताराची मिसाची देवस्तुती चलोवन व्हरूंक वेलंकनी वाड्याघरां उडा आसतवरा. कालच्या दिसा हांवें सांजूद वाड्याघरां म्हणलें. सांजूद वाड्यांत एक काजर आसा देखून येवच्या आयताराची देवस्तुती चलोवन व्हरूंक वेलंकनी वाड्याघरांक आनी येवच्या शनवारा इगर्ज नितळ करूंक वेलंकनी वाड्याघरांनी मोतीन दवरून वावर करूंक उलो दिता. आतां आमी एप्रील म्हयन्यांत आसा. ह्या म्हयन्याक बाबासाहेब आशिर्वाद हे बरी आसा. हुकुमशाही देश सर्वाधिकार आढळते आनी प्रजाप्रभुत्व संकश्टांत आसच्या देशांनी मनशा हक्कां खातीर आपणाचो जीव रेस्केर घालून वावुरतल्यां पासून मागया. ह्या हप्त्यांत सोमारा भगवंत विशेंत पेरार याजक सौगडास, बुधवारा भगवंत जुआंव बावतिस्त देला साल याजक सौगडास, येवसो आयतार पास्का कळसो दुसरो आयतार देवी काकुळतीचो आयतार. मेयाच्या 9 तारखेर आमच्या फिरगजेंत पयलो कुमगार आसतलो. पयल्या कुमगाराच्या भुरग्यांची दोतोर येवच्या सोमारा
12 तारखेतावन सुरू जाता. येवच्या इतरा सकाळींच्या मिसा उपरांत पयल्या कुंभाराच्या भुरग्यांच्या आवय बापायची जमत आसा. सर्व आवय बापायनी जमतीक सुखानासतना येवचें. येवच्या इतरा भुरग्यांक दोतोर नासा. एप्रिलाच्या 25 तारखे म्हणसर भुरग्यांक दोतोर नासा. 25 तारखेर शिक्षकांनी भुरग्यांक परीक्षा करून ह्या वर्साची दोतोर नाकेर करूंक उलो दिता. तेदळ पर्यंत भुरग्यांनी सुखानासतना दोतोरनीक येवचें. मागीर हप्त्यांत सोमारा मंगळार आनी बुधवारा वाट्यांत आमी पिडेस्त आनी प्रायवंतां खातीर मिसां दवरलेलीं. ह्या मिसांत पिडेस्त आनी प्रायवंतां संगी तुमी व्हडा संख्येन वांटेली जाल्ल्यात त्या पासून तुमकां अभिनंदन आनी देव बरें करूं. सर्तीची तयारी केल्ल्या गुरकारांचो प्रतिनिधीचो आनी धर्मभगिनीचो उपकार बावडटा. मोगाच्यानो ह्या दिसांनी कोरोना पिडेचो दुसरो अवांतर सुरू जाला. प्रस्तुत कर्नाटकांत सुमार दिसाक 5000 आनी अख्ख्या भारतांत दिसाक 72,000 आज कालच्या दिसा 82,000 म्हणसर एका दिसाक कोरोनाच्यो केसी दाखल जातात. ह्या दिशेन सरकारान थोडी कडक नियमां जारी केल्यांत. LKG तावन 9वी पर्यंत इस्कॉलां बंद केल्यांत. फुडें अशेंच चड जाल्यार आनी चड कठीण नियमां येतलीं. लॉकडावनय जालें करूं अशें जाय नजो. देखून आमी आमची जागृताय करूंक उलो दिता. जागृतायेन रावूंक उलो दिता. मास्क सॅनिटायझर अंतर सांबाळा. बेश्टेच जण कुडसोवचे कडेन चडावत भोवनाकात. जागृताय सांबाळा. ह्या दिशेन एकामेका फेस्ताचे उल्हास पटयतना शेक हँड जावं दी पटलून दवरचे जावं दी आडोवंक प्रयत्न करा. भलायकी बरी आसल्यार सगळें हे मतीन दवरनो सत्र्यान जोगती मेटां काडूंक उलो दिता. सुप्रीम लेआउट हांगासर जाला पक्षीकेरेंत. थंयसर कोणाक जागो काडून घेवं मौन आसा तर तुमी थंयसर नंबर आसा भायर थंयसर त्या नंबराक तुमी त्या लेआउटाचे नंबर थंयसर आसा. थंय तुमी ताका कॉन्टॅक्ट करचें नाजाल्यार म्हाका मेळचें. येवच्या शेनवारा 3:30 वरार तिसऱ्या वर्तीची जमत आसा. आसता नांबोरी सर्गाचेर आनी उल्हासपाव म्हणून आमी सुरू करता आनी ही पेंतकोस्ताच्या परबे मसांत आसतली. आतां आमी निमाणो आशिर्वाद घेवंक आयती जावचें. देवकार्लो पेरोवया. फास्का फेस्ताचो संभ्रमीक आशिर्वाद जोडच्याक आमची तकली आमी बागोवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जेजूच्या जिवनपणाच्या दबाजीक परबे दिसा सर पदवेदार देव बाप तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी दयाळपणी सगळ्या पातकांतली तुमकां निवारो. आमेन. जेजूच्या कश्ट मरणाचो काळ संतस संतोषभरीत काळ जाणी ताचे जीवनपण तुमी संभ्रमतात. उतऱ्या वर्ता आनंदान ससनाच्या परबेंत तुमी वांटो घेवंक पावो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. सकाळी शिला लोटिले ते वेळी अंधकार दुस्फोटलो सूर्योदयलो जेजू जीवन जालो संसारा प्रकाश मंगलो. हालेलुया हालेलुया क्रिस्मोनांतलो जीवन जाला आणि केदीस मोरा सोना. पुत्रा सोवे ओंकार मोरी आशीर्वादी आमकां. भगीन तुझे जय करुवे निरमका आमच्या देवा आमच्या मधले बापाचे पुत्राचे नाव.